गार्बेज आसलो दिसता हांगा आनी ह्या गार्बेजान सद्या पळया हांगासर खुबसो उजो पेटलेलो आसा आनी तुमी लायव्ह पळयता गोवा रिपब्लीक 24 तास। तुमी पळयता गोवा रिपब्लीक 24 तास। म्हजें नांव दामोदर कोरगांवकर। प्रेजेंटली हांव आसा पळया मडगांव आसा आनी हांगासर पळया कोणी तरी कितें जळयलेलें आसा। आतां हो बस स्टँड हा, बस स्टँडाच्या कुशीक कितें तरी प्रकरण चलता हांगा, एक नजर दिवया। हे पळया हांगासर गार्बेज सद्या जळयलेलो आसा मडगांव बस स्टँडाचेर आनी तुमकां लायव्ह दिसता। तुमी हे लायव्ह पळयता गोवा रिपब्लीक 24 तासां वांगडा। हे प्रकरण तातूंत मडगांव चलता बस स्टँडाचेर। हांगा एक शॉप आसले कोणाचे तरी, ते सुद्दां जळले गेले। गार्बेज आसलो दिसता हांगा आनी ह्या गार्बेजान सद्या पळया हांगासर खुबसो उजो पेटलेलो आसा आनी तुमी लायव्ह पळयता गोवा रिपब्लीक 24 तास। मॅडम आयज तुमी जो उजो पेटलेलो मडगांव बस स्टँडार थंय आयल्या, कितें सांगपाचें दिसता? काय ना, आमकां एक 13:10 कॉल रिसीव जालो कंट्रोल रुमान आमच्या। सो थंयच्यान आमी इमिडिएटली आमचे ड्युटी क्रू टर्नआउट केलो। टर्नआउट करून आमी हांगसर एक 5 मिनटांनी पावली आनी उजो पालयलो। ओके, आनी टोटल कितकी टीम आहा तुमची आतां ही? टोटल आमी इन्क्लुडींग 6 आसा। नांवां कितें हेंची सगळ्यांची? हांव PD गांवकर फायर फायटर, संदेश सोमेश कोमरपन, महादेव वरप आनी लेखक दयेकर, आनी हांव तेंचे इन्चार्ज अनुष्का आशिश ताटी, ओके, सब ऑफिसर। थँक्यू मॅम।